विलेपनार्थे चन्दनं समर्पयामि। वरुणाय नमो नमः। हरिद्रा कुङ्कुमं सकलसौभाग्यद्रव्यं समर्पयामि। वरुणाय नमो नमः। कमेंट शेअर करा रे. It's a proud moment for us because today is a moment when we are able to showcase our technology and our efficiency and the works which we have done in the last few months of time, not even 1 year. Sir, I'll give you a small brief of the project. Sir, this project is a flyover project. It will start from the Sangolda Junction. It comes all the way up to this Majestic Hotel point. The total length of this flyover is 5.15 kilometer, which is supported by ramps on either side. When we talk about this start of this work, the actual work on this stretch was started in the month of September, and since September we have come almost 4 months now, and it's a real matter of very pride for us that in this small span of 4.5 months, the work of the project in the alignment, sir, is close to 70%, which we have achieved. On an average, the typical structure which consists of the underground piling foundations, the pile cap, the foundation, the pier and the pier cap. These structures put together, we have come, sir, almost 70% of progress have been achieved. And today is the occasion when our launcher, we have planned for 2 launches. The first launcher is now ready to take off completely. As I said, this small journey of 4.5 months for achieving the 70% of the progress was absolutely not possible without the remarkable support from the office of the Honorable Chief Minister. We are very much thankful for all the government offices, including the Water Department, the Electricity Department, the Forest Department, all other government offices, and the infrastructure of the state of Goa has really extended the commendable support to us, and we are here today, and we just need your blessings and your good wishes for us so that in the days to come we can complete the project ahead of schedule. Sir, I'll just give a small brief of the launcher, because the launcher is something which will be continuously doing the erection of the superstructure. As on today, the 2 of these spans have already been completed, but actually the complete launcher starts only after the 3rd span onwards. So today is the day when actually in totality the launcher is assembled, and now this is going to start with your blessings and the blessings of all the senior people here. So this is a small briefing of the project, sir. And regarding the criticalness of this project, I must mention you a few points. Is that the design of this project was a bit challenging for us, because the point where we are sitting and the point from where the flyover starts is having an elevation difference of around 55 meters. So it is something wherein the launcher has to climb up an uphill of a vertical gradient of more than 5%, which was a very big challenge for us. And especially the launcher which we are using here, sir, is a launcher which is having a self weight of around 800 tons and which is supposed to carry a load of 3000 tons. It is designed for 3000 tons, but at the max it will go for a load carrying capacity of 1250 tons. So with such a mammoth figures, it's a challenge for us to complete this in time by maintaining the quality and safety of the project. And as I said, we remain very much thankful for all the supports given to us, sir. म्हाका दिसता आज 12 फेब्रुवारी आणि 12 फेब्रुवारी म्हाका दिसता एक दीस आमच्या पर्वरीच्या हिस्ट्रीन तरी एक बरोवन वतलो. ट्रॅफिक पर्वरीची खूब वाडली आणि पर्वरी बिकम्स द कनेक्टिंग टू साउथ नाल्यार टू द कमर्शियल एरियाज टू पेंजीम खंय आसा जाल्यार नवो एअरपोर्ट सुरू जालो थंय रहदारी वाडली.
आनी आमच्या लोकांक सदांच क्रॉसींग जावं ट्रॅफिक जावं हे खूब प्रॉब्लेम जाताले. हो फ्लायओव्हराचे ड्रीम प्रोजेक्ट म्हणटा तशें आमी कितलींशींच वर्सां राबिल्ले आनी मुख्यमंत्र्यान रोखडोच तो तडीक लायलो. पूण सगळ्या पर्वकारा वतीन, सगळ्या गोंयकारा वतीन, सगळ्या उत्तर गोंयकारा वतीन मुख्यमंत्र्याक हांव थँक्यू म्हणटा की तांणी हो जो एक प्रोजेक्ट केलो 5.14 किलोमिटर्स म्हणले ताणें. म्हाका दिसता 5 किलोमिटर फ्लायओव्हर वील बी द लॉंगेस्ट फ्लायओव्हर इन गोवा. कित्याक जुवारी ब्रीज म्हणटले आमी, पूण फ्लायओव्हर हो आसतलो. सो म्हाका दिसता गोंयचो लॉंगेस्ट फ्लायओव्हर पर्वरच्या वाठारांत जेन्ना जातलो, जो तांणी जाता इतल्या बेगीन करून दिता म्हणून सांगला. एक बरें दिसता की PWD ऑफिशियल्स, सगळे PC, तांची सगळी टीम कंटिन्युअस CM पर्सनल मॉनिटर करता आनी आमी कंटिन्युअसली कॉन्ट्रॅक्टर, PWD, ट्रॅफिक सगळ्यां कडेन उलोवन पंचायतीचे सगळ्यांचो सहभाग घेवन आमी एन्श्युअर केला की ट्रॅफिकाक खंयच रावप जायना. ट्रॅफिक मुवमेंट चालू उरता, खंय बंद पडना. मुख्यमंत्र्याक केन्ना हांव याद करून दिता की जेन्ना त्रास जाता सरकाराच्या विरुद्ध लोक उलयता, सोंपतकर तोखणाय करपाक विसरतात म्हणून. जुवारी जेन्ना चालू जाताले 2-2 वरां लोक उरताले आनी तेन्ना त्रास जाताले त्रास. पूण आज 30 मिनटां नेट हांगाच्यान सुरू मारली, अटल सेतू काडलो, तो शिरगांवचो काडलो, सकयल पावता म्हणलें, जुवारी काडटा म्हणलें, आमी मडगांव पावले 30 मिनटां. पूण 30 मिनटांक पावता म्हणजे सगळें न्यूज पळोवना. मुख्यमंत्र्यान म्हणलें आमी तांकां एखादी याद करची पडटली की आतां जालो म्हणून. तशेंच आतां ते थोडे सगळे त्रास काडटा. खूब जाणांक उदकाच्यो पायपलायनी फुट्टा, कोणाक केबल फुट्टा, कॉन्ट्रॅक्टर आपलें काम करता. एक तुमकां सांगूंक शकता की काम पळयतकर क्वॉलिटी कामाचे आनी टायम कामाचो जे करून घेता दोनूय कौतुकस्पार्थ आसा. म्हूण तुमकां कॉन्ट्रॅक्टराचे आनी तांचे अभिनंदन करता की तांणी काम बरें चालू दवरलां आतां पर्यंत आनी तशेंच फुडें दवरतले अशी आशा बाळगिता. आयच्या दिसाक हो फ्लायओव्हर मुख्यमंत्री सांगतले केन्ना कंप्लीट जातलो तो जालो की आमकां बरो रिलीफ मेळटलो. आज ODP रस्तो ओपन केलो, हो फ्लायओव्हर ओपन केलो की आमचे लोक थोडे दीस त्रास काडटले खरें, पूण पूर्ण गोंयाक टुरिजमाक जावं, मोपा एअरपोर्ट जावं, दाबोळे एअरपोर्ट जावं, कनेक्टिविटी जावं, जशी आमी 2 एअरपोर्ट आसात, एअरवेज, रेल्वेज, वॉटरवेज आनी आतां रोडवेज, हे चारूय अर्थान म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान डबल इंजीन सरकाराचो पूर्ण तरेन फायदो घेवन गोंयाक मॅक्झिमम सवलती दिवन इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर जो भर घाला तातूंत गोंयाक म्हाका दिसता पर्यटन खात्याक तरी खूब हाचो सपोर्टूय मेळटलो आनी आमकां फुडें पर्यटन व्हरता आसतना कनेक्टिविटी खातीर खुबसो आमकां हेल्पूय जातलो. आयच्या दिसाक कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता आनी मुख्यमंत्र्याक थँक्यू म्हणटा आनी जाता तितलो तुमी बेगीन ब्रीज फ्लायओव्हर तयार करून दिवचो. आमी आमची पंचायत ZP सगळे बरोबर आसाच काम करपाक. तुमी तुमच्या प्रमाणे आज पर्यंत दवरला तशेंच क्वॉलिटी दवरतली अशी आशा बाळगिता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयतात. देव बरें करूं. NH66 इलेवेटेड 6 लेन कॉरिडॉर हाज्या आमी गर्डल पुजना खातीर आमच्या मदीं आसात आमचे टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे, PC पार्सेकर, तांचो RRSM इन्फ्रा प्रायवेट लिमिटेड मिस्टर मनीश, तांचो जनरल मॅनेजर, तांचो सगळो स्टाफ, आमचे PWDचे सगळे जूड आनी बाकीचे सगळे स्टाफ, ZP, सरपंच आनी परवरीचे सगळे लोक, प्रेस मिडियांतले म्हजे भाव आनी भयणानो. देर आहे दुरुस्त आहे. खरें म्हणजे फाटल्या नॅशनल हायवे कडा कंप्लीट जावपाचो, पण एनी हांव उशीर जरी जालो पण बरो प्रोजेक्ट आमी गोंयांतल्या लोकां खातीर नॉर्थ टू साऊथ कनेक्टिविटी NH66 एलिवेटेड कॉरिडॉर आज परत एकदा पूजन करून आमी सुरवात केला. जवळपास 650 कोटी रुपयाचो प्रोजेक्ट. हांव धन्यवाद म्हणटा मोदीजी, धन्यवाद म्हणटा गडकरीजी, कारण गोंयकारां खातीर मोदीजी आनी गडकरीजीन जितकें दिलां तें आयज पर्यंत कोणीच दिवंक ना. म्हणजे फाटल्या 50 वर्सांक दिवंक ना आनी म्हाका खबर ना फुडल्या 50 वर्सांकूय इतक्या पयशांची गरज लागतली काय कितें. इतक्याची लागचीय ना, कारण ऑलमोस्ट सगळीं कामां जाली. इतके मोठ्या प्रमाणात मोदीजीन आनी गडकरीजीन गोंया खातीर दिल्लें आसा. गोंयकारांनी याद दवरपाची गरज आसा आनी गोंयकारांक यादूय उरपाक जाय म्हणून आयज जवळपास 650 कोटी ह्या प्रोजेक्टा खातीर आमी स्पेंड करता. ताणें सांगलें तशें 4 म्हयन्यांनी ते आपलं 70% काम पुराय केलें. म्हणजे RR इन्फ्रा प्रायवेट लिमिटेड, मिस्टर मनीश आनी तेजे ऑल पार्टनर्स, हांव आय एम कॉंग्रॅच्युलेटिंग फॉर यू एंड युअर एंटायर टीम फॉर वर्किंग द डे एंड नाईट अँड यू आर म्हणजे अहेड ऑफ युअर प्रोग्रेस. 70% प्रोग्रेस 4 म्हयन्यांनी दिवप सोंपें न्ही. हांव खरोखरूच म्हणजे मनापासून हांव न्ही तर सगळे विशेष करून पत्रकार आनी जेंकां इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे कितें कळटा पळय न्ही, दे आर एप्रिशिएटींग देम. इट इज
एखाद्या वेळी प्लेन जाग्याचेर पूल बांदप किंवा फ्लायओव्हर बांदप खूप सोंपें पण आसा त्या रोडाचेर आनी कंजेस्टेड हातूंतल्यान म्हणजे वॉटर लायन सायडीक काडप इलेक्ट्रिकल लायन सायडीक काडप केबल सायडीक काडप आनी थंयसर रोड करप फ्लायओव्हर करप हें खूब कठीण काम आसता सो तें करता हो प्रोजेक्ट आमी तांकां टायम पिरियड आसा ऑक्टोबर 2026 हो तेजो टायम पिरियड बट तांचें म्हणणें आनी आमी तांकां म्हणटा तें ऑगस्ट 2026 म्हणजे पर्वरीचो NH 66 लेन फ्लायओव्हर कॉरिडॉर हो पुराय जातलो आनी लोकां खातीर वेळ पडलो जाल्यार आमी 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान लोकांक त्या फ्लायओव्हरा वयल्यान वचपाकूय मेळटलें इतक्या बऱ्या पद्दतीचें क्वॉलिटी आनी सामकें क्वॉलिटेटीव काम आनी स्पिरीट काम ते करता खरोखरूच म्हणजे तेंचो हांव ऑफिसान टायम टू टायम रिव्यू घेत आसता बट आज प्रॅक्टिकली म्हणजे हांगा फिल्डाचेर येवन पुजन करपाचो योग आयलो म्हाजी विशेश करून जे कोण कोर्टान गेल्या पयलीं तांकां रिक्वेस्ट आसा कोर्टान वचून हर्डल क्रिएट करूं नाकात काम करतना झुल्लो जातलोच मातसो त्रास सोंसुया थोडोसो वेळ कळ सोंसुया त्या ती कोर्टान वचून कोर्टा कडेन परत परत तांचेर बडी मारूंकूय लावं नाकात कोर्टाकूय आमी रिक्वेस्ट केल्या की ज्या स्पिडीन काम करता जर कोर्टा कडेन तेंचो अर्दो वेळ कोर्टान वचोंक लागलेलो आसा मोस्ट ऑफ द टायम आमचे इंजिनियर त्यांचे इंजिनियर म्हणजे हांगा सायटीचेर ड्रॉइंग सबमीट करचे सोडून कोर्टाक चड ड्रॉइंग सबमीट करची पडपाक लागलेली आहा म्हाका हांव ना म्हणना थोडो येतना वयतना त्रास जातलो लोकांनी थोडो त्रास सहन करचो आनीक म्हाका दिसता मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 3 म्हयने हो 3 म्हयने जर गेले जाल्यार ताज्या उपरांत आनीक धूळ जावची ना म्हणजे बाकीचे सगळे वयल्यानूच काम उरतलें म्हणजे एकदां पावस पडपाक सुरवात जाली काय मागीर आनी धूळ जावपाचें उरचें ना कारण म्हणजे ऑलमोस्ट काम सगळें कंप्लीट जातलें कोणाक शिफ्टींग आनी कितें सगळ्या लोकांनी सहकार्य करचें लोकांनी करचें आनी देवानूय सहकार्य करचें हांव मुद्दामून सांगता कारण शेवटी म्हणजे हांवें देवान सहकार्य कित्याक म्हटलें प्रोजेक्ट बेगीन देवानूच कंप्लीट करून घेवपाक जाय विदावट कसलीच हानी जायनासत ताजी आमी देवा कडेन मागणी करता की जाता तितके बेगीन हो प्रोजेक्ट पुराय जावचो कारण इट इज एन मेन लायफलायन ऑफ गोवा फ्रॉम मोपा टू पेडणे पेडणे टू काणकोण कनेक्टिंगा खातीर त्या खातीर तें कंप्लीट जावप गरजेचें आसा हांव चड वेळ उलोवचो ना बट तांचें काम आनी क्वॉलिटी टायम टू टायम हांव पळयत आसता येतना वतना बाकीचें इन्स्पेक्शन करीत आसा बट आज म्हाका हांगासर येवन तेंच्या कडेन मेळून खूब बरें दिसलें हांव विशेश करून पर्वरींतल्या ह्या लोकांचे खूब खूब आभारी व्यक्त करता की तुमी जें सहकार्य केलां आनी थोडे दीस सोंसचे की आमी पुराय प्रोजेक्ट करपाक शकतले म्हाका दिसता गोंयांतले आतां पर्यंत प्रोजेक्ट केला त्या सगळ्या प्रोजेक्टा पैकी म्हणजे टायम लायनीन कंप्लीट करपी हो सगळ्यात पयलो प्रोजेक्ट आसतलो अशें म्हाका दिसता आनी विदीन अ टायम कंप्लीट केल्या उपरांत दे आर गेटींग अ बोनस काय कितें दे आर गेटींग अ बोनस सो डेफिनेटली दे विल क्वॉलिफाय टू गेट द बोनस फॉर दीस प्रोजेक्ट आनी जावचे एकूण म्हणटा म्हणजे ताज्या कंपनीन ऑलरेडी ऑल इंडिया लेवलाचेर 4 प्रोजेक्टाक बोनस ऑलरेडी मेळ्ळा गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान ह्याय प्रोजेक्टाक मेळटलो वॉट एवर द कॉपरेशन रिक्वायर्ड फॉर द टुरिजम मिनिस्टर फ्रॉम माय ऑफिस वी आर ऑलवेज देअर PCA and my team is always working with you in future also till the completion of the project we are with you so you complete this project within a time frame इतकेंच सांगता आनी परत एकदां हांव तांकां शुभेच्छा दिता सगळे जे कामगार काम करता तांकांय शुभेच्छा दिता कारण तेंच्या शिवाय 24/7 3 शिफ्टींनी काम करप शक्य ना ते 3 शिफ्टींनी काम करतात आमी तांकां एप्रिशिएट करपाक जाय सगळ्या वर्करांच्या खातीर परत एकदां नेटान सगळ्यांनी ताळयो वाजोवच्यो ते काम करता म्हणून हें जाता तितकें तांकां बेगीन शक्य आहा हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता